गोवा सुरक्षा मंचान 3 उमेदवार जाहीर केले। सांखळे आदलो बीजेपीचो मंत्री दोतोर सुरेश आमोणकार, मया आत्माराम गांवकार, शिवोले परेश रायकार मंचान न्हयाचे राष्ट्रीयकरणाक तेंको दिला। ईडीएम्स नाका ड्रग्स कसिनो चलूंक दिवचे ना, न्हयातलेच न्ही ऑनशोर कसिनोय बंद करतले। स्पेशल स्टेटसाची गरज ना, परिकारान खंय स्पेशल स्टेटसाचेर गोंयकारांक मामा केले। पहिले नाव आसा डॉक्टर सुरेश कुसो आमोणकर, आमच्या मदीं आसा हांगासर। त्यांचे सगळ्यांचे बायोडेटा जे आसा ते सर्क्युलेट केल्ले आसा तुमकां सगळे। सांखळे रावता ते आत्माराम वामन गांवकार हे फाटल्यान उबे आसा। शिरगांवचे ते रहिवासी। मये पॉलिटेक्निकान HOD हेड ऑफ द डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिक्स सेक्शनाचे ते हेड ऑफ द डिपार्टमेंट। मये मतदारसंघाचे उमेदवार म्हणून जाहीर परेश रायकर ते शिवोली मतदारसंघाचे गोवा सुरक्षा मंचाचे उमेदवार म्हणून जाहीर करता। हे जे आम्ही आज उमेदवार जाहीर केल्या, अशेंच आणि काही दिसांनी आणि काही उमेदवाराची नावां जाहीर करतले। इंग्रजी माध्यमांच्या प्राथमिक शाळांचे अनुदान आमचे सरकार येयल्या उपरांत 2017-18 या शैक्षणिक वर्षापासून बंद करताले। जमनी वयले आणि न्हंयतले सगळे कॅसिनोचेर आमचे सरकार हेतूक आमी बंदी घालतले। गोवा सुरक्षा मंचाच्या मते गोंय खातीर खास दर्जो मागपाची कांयच गरज ना अशें आमचें मत। खास दर्जाचे मागणेचे मृगजळ जे आसा ते मृगजळ मनोहर पर्रीकरान सगळ्या गोंयचे जनतेक दाखोवन फसवणूक केल्ली आसा। जे राज्याचे न्हंयचे राष्ट्रीयकरण केल्लें आसा तेका गोवा सुरक्षा मंच जो आसा तो फूल सपोर्ट पूर्ण पाठिंबो दिता। तर हे सगळे ईडीएम्स आणि रेव पार्ट्यांचेर गोवा सरकार येयल्या उपरांत गोवा सुरक्षा मंचाचें सरकार येतकूच पूर्ण बंदी घालतले। गोवा सुरक्षा मंच सत्तेर येतकूच भ्रष्टाचाराचें पूर्ण उच्चाटन करपा खातीर कटिबद्ध आसा। रिक्रुटमेंटच्या बाबतींत नोकर भरतीच्या बाबतींत सिलेक्शन बोर्ड आणि गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन अशा 2 युनिटां मार्फत नोकर भरती जी आसा ती केल्ली वतली। कायदेपट्टीत सांगता तसलो शब्द आमच्या भारतीय घटनेतूच ना, स्पेशल स्टेटस म्हणून ना। निरंकाल दाबाळ कामरखंड मळार 50 चंदनाची झाडां आसात, मात तांकां कसलीच राखण ना। थळाव्या लोकांनी सगळ्या सरकारी यंत्रणांकडेन पत्रव्यवहार करून जालो, मात कांयच फायदो ना। फॉरेस्टान कांय वर्सां फाटीं थंय फक्त एक आडो घाल्लो, तोय आतां मोडला। लोक आतां काजू बेंडपाक भायर सरतले। काजी बेंडना चंदनाच्या झाडाची कत्तल जायत म्हणून लोकांक हुस्को। ही निरंकाल कामरखंड मळावेली चंदनाची झाडां आनी रोपे हे खंय रिझर्व फॉरेस्ट। ही चंदनाची झाडां सांबाळून दवरपाक म्हूण थळाव्यांनी खूब यत्न केले। सगळ्यांक पत्र व्यवहार जाले, मात तांकां रिस्पॉन्स कोणूच दिना। आतां लोक काजू बेंडपाक म्हूण भायर सरतले। काजी बेंडटना लोकांकडल्यान नकळत चंदनाच्या झाडांची कत्तल जावपाचो भंय। सरकारान चंदनाची झाडां राखपाक सिरियस यत्न करचे म्हूण थळावे मागतात। डिपार्टमेंटान ते बेस्ट टेम्पररी आडो असो काडला, तो आडो सोदून मोडलेलो आसा। आनी आतां काजूचे सिजन जाल्ले कारणान लोक जे आसा ते आपले काजू निवळ करपाक लागून काजून वयतले आनी तेन्ना मागीर ती लोकांक ते पद्दतीन ती झाडां चंदनाची खंयची आनी बाकीची खंयची थोडे लोकांक खबर आसना आनी तेका लागून ती झाडां निवळ करता आसतना चुकोन चंदनाची झाडां निवळ करपाक शक्यताय आसा। आनी मागीर डिपार्टमेंट म्हणटाले की लोकांनी झाडांची कत्तल केली, तेन्ना ह्या गांवच्या लोकांक खबर ना। तेन्ना डिपार्टमेंटान तेजेर बाबा एक डिमार्केशन करचें ना, ताका एक कलर तरी मारचो, जेणे करून ते चंदनाची झाडां लोकांक वळख मेळटली। एक 50, 60, 70 समाज झाडां आसा, तेजी योग्य तरेन गव्हर्मेंटान तेजेर कितें तरी बेगिनात बेगीन दखल घेवन आनी सायडीच्यान कंपाउंड वॉल घालून आनी ती प्रिजर्व करची, जेणे करून तेंची कत्तल जावचें ना। आमी ती लेटर केल्ली, भरपूर लेटर केल्ली, सारकी एक सीएमा केल्ली, मागीर तुगेले हेका मोदी केल्ली आमी, प्रायम मिनिस्टरा, मागीर सगळे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा सगळ्यांक केल्ली आमी A to Z हांकां। पूण तेणी एक्शन घेतली, फकत एक आडो काडलो फक्त सायडीन। पूण आतां 1-2 वर्सां फाटीं कोणाक पडोनूय वचना आनी कोणाक कांय करूना। आनी एक तो फॉरेस्ट म्हणून एक मनीस आसा ती तेंचोच, तो MLA कंचना, पूण तो आतां कितें करता, तो येता बेश्टो थंय वता, कांय ना तांकां कांय पडोन वचना। त्या खातीर गव्हर्मेंटान मातशें कितें ते चंदना झाडाची कितें तरी सपोर्ट करचो, नाल्यार तांकां तरी कितें तरी तेजी राखण करची, अशी म्हाजी मोठी मागणी आसा। सगळ्यांनी चोरून व्हेली, सगळी झाडां मोडलेली, सगळी ती सगळी कापलेली झाडां सुद्दां सगळीं आसा त्या जाग्यार A to Z।
ताजेर अजून एक्शन कांयच गव्हर्नमेंटान घेवना आनी ते मनशाचेर आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा एक मनीस आसा तिजे सुद्दां कंप्लेन केली आमी पूण ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांकां एक्शन म्हणटा ती अजिबात घेयना आनी तो आडो आसा तो आतां मोडोन पडलेलो आसा. तेणी सांगलेलें कितें आमकां फकत आड सगळो फुल्ल एरिया आमी आडो काडटले म्हणून पूण तेणी फकत एक 2 किलोमिटर प्रमाणे आडो काडला. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. काणकोणा पाळोयल्या सीआरझेड ऑथॉरिटीन 11 खोपी मोडल्यो. सीआरझेड ऑथॉरिटी मामलेदार डेप्युटी कलेक्टराचे स्क्वॉडान पुलिसांक घेवन 11 खोपी मोडून उडयल्यो. जुनासान खंय त्यो खोपी थंय आशिल्ल्यो. सीआरझेड नेम मोडून बांदल्यात म्हणून तांचेर एक्शन घेतल्या. काणकोणा पाळोयल्या पाटणे आनी खोला 3 बिजांच्या टिमीन इन्स्पेक्शन केलां. घेवया एक ब्रेक.